Good morning. As Sunday. So, as Sunday means very busy day for me. Mag sarki time mein should rest ko tabi mag and need more and mag sarki. My God, need na chala mag kayo na. Okay. So, yeah. आता 7 o'clock मिसाले थी ताज हमके पास आता च्या पितोल्यान मागीर हांव वयतलें केपें दाटी बराबर जस्ट फॉर शॉपिंग मागीर म्हाका आसा ट्युशन आनी ट्युशन म्हणटा तें बेगीन केन्ना काबार जायना हेगे दिसा तेगे दिसा तेगे दिसा तें बेगीन केशें काबार जावपाना या सो आय शो यू माय टी सो हांव केप्सान येयलें पेप्सी हाडय फेविक्विक इट्स चिटकी मिटकी आनी आलपापडी बिस्कीट चिकू म्हण तूं हाडलोलें वॉटरमेलन आनी ग्रेप्स हाडून रे ग्रेप्स न्हय हें मोसुंबी आनी सॉफ्ट ड्रिंक वीच इज व्हेरी इम्पॉर्टंट ऑन संडे या हांव एक्चुली कॅब गेल्लें हें हाडपाक म्हूण लुकआवट चोवपाक कित्याक म्हगे तियात्रां न्हू सो म्हाका तियात्रां ते भाशेन न्हेसपा टॉप जाय सो हांवें शिंवतोलें तेका हांव गेलो कित्याक थिंगा लुकटां बरी येताय आनी मातशें सवाय मेळटाय मातशें बट गेल्यार थिंगा सिलेक्ट करून हांव सामकें पळय आनी मामा यो मागीर केशी येना कित्याक ती फुडच्या फावटी वचपा जाय आसलोली मागीर दाडा आयलोलो दाडा सांगता तुका जाय तें घे आपूण पयशे दिता हांवें ना मागीर सिलेक्ट मागीर तेका हांव गेल ना हांवें या आतां म्हगे ट्युशन ऑलरेडी भुरगीं येयलीं इट्स टायम टू टेक ट्युशन बाय बाय मागीर हांवें म्हगे ट्युशन गेलें सो एक खबर म्हळ्यार फाटीं जेदोन हांव ओल्ड गोवा गेलो चोय तेदोना थिंग न्ही हें आसलोलें कितें म्हणटाय तें ती यूथ अशें करून भोंवताली अशें करून देवागे उठो अशें करून फुडकोट कोताली आनी थिंगा आमकां न्हू म्हाका कोण क्वीज आन्सर कोर म्हूण सांगिल्लें फकत 2 क्वेश्चन आसलोले आनी ते आन्सर केले सो काल ते म्हाका कॉल केलेलो आपूण आयज तुमगे घारात म्हणून गिफ्ट दिवपाक कित्याक तुका कॉन्सलेशन प्रायज सांगलेलो आय वॉज लायक ओके आनी आयज ती येयलोली तें बरो पिचींग बी दिलो बरें कितें कितें सांगिल्लें आनी अशें तें मागीर गिफ्ट दिलो वचून सो हांव जालें रेडी प्रॅक्टिसे वचपाचें केसो न्हेसो तें मामा सांगता ओकले बसीन वयता कित्याक मागीर सांजे मागीर खूंय वचूं जाय म्हणून आयकना सांजे मागीर वचूं जाय म्हणून बसीन अशें करून वचूं मामा सांगता फूल लूक दाखयता चोय हांव कोण ताका दुखयता म्हजे बीक ताका एका दिसाक ही जीप खडखड उतरावली हांव न्ही एक्चुली जायते दिसांनी बसीन ट्रॅवल केलां हें कळ्ळें वयता आसतना एक्सपिरियन्स बरो आसलो वयता आसतना माय गॉड कितले लूट अशें हांव भितर गेलें म्हाका भायर सरपाकूय मेळना जालें सर देट वॉज रियली बॅड एक्सपिरियन्स मागीर आतां हांव रावंड देंवलां आतां म्हाका हिंगसान प्रितीशा व्हरपा येतलें प्रितीशा थिंग वयता आतां सद्या इट्स आय गेस नाव 7:30 जावपा येयलें सो आतां प्रितीशा थिंग वयता प्रितीशा थिंगच्यान आतां हांव रेस्टोरंटा येयलां आयज आतां हांव शेवपा आयलो आसा वेज क्रिस्पी आनी शेजवान फ्रायड रायस फ्रेंच फ्रायज पायनएपल ज्यूस लायम सोडा ऑर्डर केले आनी ते फ्रेंच फ्रायज आनी हें खाता म्हळ्यार म्हगे पोट सारकें जालें आनी थोडोसो हें हाडलोलो कितें म्हणटाय तो च्या थोडो हाडलोलो सॉरी फ्रायड रायस थोडो हाडलोलो आनी आतां आनी मोटें जालें न्हू सारकें चडूय आतां हालसना बारीक जातलें हें ऑलरेडी हान काबार केलें कितें फ्रेंच रायस आनी लेमन सोडा आनी पायनएपल ज्यूस काबार सो आतां सारकें इतू टायर्ड जालें की म्हाका जायना उबें रावन विडियो करूं आतां गाडयेन आतां न्हिदतलें कित्याक फाल्यां कॉलेजी न्हू चलोन वयतलें चलोन इन द सेन्स हिंगसान रावंड फोन बसीन वयतलें मागीर थिंगसान चलोन वयतलें कॉलेजी म्हगे फ्रेंडा बरोबर या ओके देन थँक यू बाय बाय गुड नायट ला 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 ला